19 ऑक्टोबरा सावन श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमात बॅडमिंटनाच्यो ट्रायल गेमी सुरू जावपाच्यो आसात। पूण स्टेडियमाची कामां अजून अर्दकुटी आशिल्ल्याचे पळोवपाक मेळटा। खेळा मंत्री गोविंद गावडेन 14 तारखेमेरेन काम पुराय जातले अशें उतर दिलां खरें, पूण घाई बोवाळात केल्लें काम कितल्या दर्जाचें जातलें हे एक आतां मोठे कुवाडे जावन रावला। आमचो रिपोर्टर विन्संट रोसारियो दाखयता स्टेडियमाचो आखो देका हाल। हो आता आसा तो आमचो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम। सो आनी आतांच ह्या स्टेडियमान सायट इन्स्पेक्शन विजीट करून आमचे CM स्पोर्ट मिनिस्टर आनी सगळे ऑफिशियल हिंगा येवन गेल्या। आनी आतां ह्या स्टेडियमान तुमी पळयत जाल्यार स्टेडियमाचो फ्लोर रेडी आहा, पूण आख्ख्या भितरले इंटिरियर फिनिशिंगाचें काम सगळें चालूच आहा। हिंगा एकूय असो कॉर्नर ना भितरलो इंटिरियर फिनिशिंगाचो काम चालू नासतना फ्रॉम पेंटिंग टू द कार्पेंट्री पॉलिशींग हे सगळें काम तशेंच चालू आहा। आनी ACचें काम बा म्हणून सिलींग बा सगळेंच ओपन आहा। आनी आतां हिंगा ऑक्टोबर 19 सुटया ट्रायल मॅच ऑफ बॅडमिंटन हिंगा स्टार्ट जातली। आनी ह्यो ट्रायल मॅची आतां 19 स्टार्ट जातली तेन्ना आमी स्पोर्ट मिनिस्टरा कडेन चालले बाबा ह्या 19 आदी काम कंप्लीट जातलें काय म्हूण, पूण तो कितें म्हणूंक लागलो तेन्नाच डायरेक्ट सांगूंक लागलो 19 वयले तूं फुंयचे घेवन येयला, ही 14 म्हणल्यार हे सगळें इंटिरियर काम स्टार्ट कंप्लीट जातलें म्हूण। सो एक लागून काम उरचें ना फ्रॉम 14। सो आतां आमी पळोवचें पडटलें हें काम आतां इतलें फास्ट ते करतले काय म्हूण। आनी केलें जाल्यार म्हाका एक उगडास येता, आमी इस्कॉलान आसतना आमकां आमची टिचर म्हणटाली हरी वील मेक खारी। सो हें आतां हरी वील मेक खारी, इफ यू डू द वर्क इन हरी ही आमकां मागीर सगळी हिंगा अशें जावचें पडटलें वो कितें वो क्वॉलिटी आनी स्टँडर्ड वर्क आमकां पळोवपाक मेवतलो। वो हें काम कितें केलां तें आफ्टर नॅशनल गेम्स हे सिलींग आनी बा सगळे AC पत्त्यो मागीर अश्योच हे पडटले आनी लोकांचे पयशे टॅक्स पेयरांचे हे पयशे आहा ते अशेंच हें जातले काय म्हूण आतां आमी पळोवन रावपाचें बाय 14 हें सगळें काम कंप्लीट जातलें काय म्हूण। गेम जर खंयची जर क्लिक जर जाता जाल्यार ती बॅडमिंटन 19 ऑक्टोबर प्रायर टू द ओपनिंग सेरेमनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान पूर्व तयारी पळोवपा खातीर आदरणीय आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री हे आज इन्स्पेक्शन करपा खातीर आयिल्ले आसात। आनी I will definitely say that we all set to host 37 national games to Goa 20. So by 19 this interior work will get finished? Not by 19 we are starting the games, no. We have to finish it by tomorrow, by 14 we are going to supposed to hand over the stadium to the Worleys team. So they are going to work for almost 4-5 days. आम्ही म्हटलं तशें एक्चुअली 15 तारखेच्या पयलीं आमचे सगळे वेन्यूज सुद्दां रेडी जातले। वेन्यूज रेडी जावन सगळे 15 तारखेच्या पयलीं आमकां हँडओवरय करतात स्पोर्ट्सा खातीर। आनी बाकीची काही डिसिजन्स जी दिवपाची आशिल्ली ती दिवपा खातीर हांगा आशिल्ली। ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमी प्रिपेरेशन वायज म्हणजे 100% रेडी आसा आमी सगळ्या दिसा। आनी परत एकदा रिव्यू घेतला, द लास्ट रिव्यू जो आसा पळय 20 तारखेपर्यंत सगळो म्हणजे इवन दो इन्क्लुडींग द PM प्रोग्राम कशा पद्दतीन जातलो ताजोय रिव्यू घेवपाक आमी सुरवात केला। गोवा 365 खातीर विन्संट रोसारियो, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली।